नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां. आनी आयज न्ही आमी झटपट, म्हणजे कोणाक आतां उशीर जाता तर झटपट आतां पुलाव इल्लोसो करपाचो, तो कसो करुया हेंच पळोवया. आनी हे आसा जिरा रायस, धुले आतां या आत्तां धुले. आनी चिकनाचे चारूच फोडी हे पळय उकडत दवरले, दोनूच भितर मिरच्यो उडयल्या. आनी हे आसा हे पळय लवंगां, तेज पत्ता, लवंगां, ही वेलची आनी ही तिखी आसा. आनी हातूंत न्ही हे पळय आले, लसूण आनी ओली कोथंबीर आसा. आनी कुकरानूच करुया. कुकरान हे पळय तेल घातले आनी कांदो फ्राय करूंक दवरला. आनी लागतले टमॅटो, हातूंनी हो मसालो घालूया खोडो. आनी एक पिंच मिरीची पावडर घातली. आनी हे धवळपाचे टोमाटो घातले. टमाटो घातलो आनी सोमते जाता दिता ही पेस्ट घालुया. हळद घातली, गरम मसालो थोडोच घालप आनी हे लाल तिखट. आनी आतां कितें करप, हे चिकनान हिरवे मिरच्यो आमी घातले आनी ते गाळप अशे. आनी हे आसा पळय ते फोडी हितून घालप. म्हणजे आतां उशीर कोणाक जाता न्ही, कुकरान परत शिजोवन बीन दवरपाक टायम ना, जर तेंचे तेंका खातीर हे आ. आनी हे उदक वेस्ट वचना, कित्याक ते सांगतात. आनी धंय बीन कांय घालप ना, टायम ना जर असो केल्यार झटपटीत बरें लागता. ते इल्लेशे तातून मीठ घालुया चवी प्रमाणे न्हू, हे मातशे चिकन आनी आतां तातून हे तांदूळ घालुया. आनी हे धवळपाचे. एक दोन मिनटां धवळपाचे आनी भितर मागीर उदक घालपाचे. अशें मेजपाचे कितले आहा माप ते पळोवपाचे तेजे. कित्याक हे हो एक पेलो हांवें तांदूळ घातलेले, आं म्हणजे हांव आतां कितें करतले, दोन पेले भितर उदक घालता. चिकनाचे उदक ते घालता पयली. आनी गरम उदक घातले की रोखडे जाता ते. आनी दोन पेल ना जर ते न्ही शीत मातशे घड कशे लागतात. हे जिरा रायस आतां तातूंत इल्लेशे मीठ घालुया टेस्टी प्रमाणे. आनी आतां मीठ घातले न्ही, आतां कितें करपाचे, तुमच्या कडेन जर मॅगी क्यूब चिकनाचो आसा जर एक घालपाचो आसल्यार, नाजाल्यार अशें धरपाचे आनी आपूण अशी बोट लावन न्हू टेस्ट करपाची सारकें मीठ पडला की ना. आनी सारकें जर आसा न्ही, जर जालें कुकर लावपाचो आनी हेका दोन तीन शिटयो दिवपाच्यो. हांव आतां हेका तीन शिटयो जावपाक तिसरी दिवचे ना, दोन दितालें आनी तिसरी जावपाक येयली काय बंद करतालें. हे पळया
पळय 15 मिनटान बऱ्या पैकी पुलाव तयार आनी बरो लागता टेस्टी गो. आनी ओली कोथंबीर बीन सगळें आसा आतां हातूंत, कांयच घालपाची गरज ना. तेन्ना आतां हें जेवपाचें रेडी टू सर्व. हे पळयात आतां हो रेडी टू सर्व केला. आनी हो न्ही पुलाव खूब तरेन करता. आनी हो हांवें न्ही आतां झटपट, म्हाका टायम नासलो, जेन्ना टायम नासता पळय तेन्ना ते कुकरान मागीर चिकन उकडटा हें करता, मातशें टायम वयता न्ही. हे सायडीक कांद्याचे करा, हे सायडीक चिकनाचे करा, आनी रोकडो जाता. आतां हो 15 मिनटां भितर तयार जालो न्ही असो. आनी तुमी असो तुमच्या घरा करा, कळ्ळें. आनी मॅगी क्यूब जर चिकनाची आसली जर एक मुद्दाम घाला भितर. आतां म्हाज्या कडेन नासली, हांवें घालूं ना, पण तो टेस्टीक इतलो बरो जाला जाणा, मुद्दामूच असो करून खावन पळया. आनी म्हाका लायक करा, शेयर करा, सबस्क्रायब करा, आनी बेल वाजोवंक विसरूं नाका. सबस्क्रायब मातशें यादीनूच करा. तुमी आतां हो म्हजो व्हिडियो पळयलो न्ही म्हणून हांव तुमकां खरेंच मना पासून सांगता, देव बरें करूं. तशेंच न्ही हांव आनीकूय म्हाजे कडेन तरेतरेचे पुलाव आसा, चिकनाचे आसा, वेजू आसा, तेय तुमकां मागीर हांव टायम मेळटा तसो करून करून दाखयता. आं बरें तर.